आज आमी आमचे होंडा पंचायतीन भुईपाल गांवकर वाड्यार हांगा आसा भूमिपूजन करपाक आनी एक प्रोजेक्टाचें आमचें भूमिपूजन करपाक ते म्हणटा अत्यंत गरजेचें आमचें एक कलवट हांगा खूब वर्सां पयलीं बांदिल्लें म्हाका दिसता 30-40 वर्सां पयलीं बांदिल्लें कलवट जे वीक जाल्लें आसा ते फूल कलवटाचें परत रिकन्स्ट्रक्शन घेतिल्लें आसा 36 लाखाचें हें काम आनी प्रत्येक जे कलवट्स आसा आमी कितलींशीं कलवट्स आमी पर्या मतदारसंघाची खुबशीं कलवट्स आशिल्लीं ती आमी हातान घेतिल्लीं आसा आनी ती कलवट्स परत बांदपाचें रिकन्स्ट्रक्शनाच्या हातान घेतिल्लें आसा कित्याक हाजेर गाडयो वता बसी वता ट्रक वता आनी ती ओवर अ पिरियड ऑफ टायम वेर एंड टेर जावन ताजें नुकसान मागीर गांवांतल्या लोकांक जाता म्हणटकच फाल्यां कितें एक दुर्घटना घडची न्हय म्हणून हें आमी हातान घेतिल्लें आसा। परत एकदां हांव आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जी आमचे PWD मिनिस्टर दिगंबर कामतजी तांकां आनी तांची PWDची तांची पुराय टीम हांगा आमचे AE आसा झिल्बा AE आसा चंदन आनी तांची पुराय टीम तांकां खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा आभारी आसा की आमची ही फायल बरेपैकी बरी फास्ट पास जावन आमकां आज नाल्ल फोडून हाजे शुभारंभ करपाक मेळ्ळें आनी अशेंच जे कितें कार्य आसा जी कितें बारीक बारीक कामां आसा ती बारीक एक कलवटाचें आसूनी की गटराचें आसूनी की बारीक रस्त्याचें की मोठ्या रस्त्याचें की व्हडले व्हडल्यो इमारती आसूनी सगल्यो आमी हळू करून हातान घेवन पुराय विकास आमचो मतदारसंघाचो शहरा सारको करपाचो आमचो प्राधान्य आसा ज्याची फायदो आमच्या युवाक जातलो महिलाक जातलो हेतू एकच की प्रत्येकाक आपल्या पांयाचेर उबें करपाची ही संद आमी दिवपाक सोदता आमच्या ग्रामीण भागात आनी ताचो फायदो एक ल्हान कार्पेंटराक फाल्यां एक गवणीक की एक कॉन्ट्रॅक्टराक एक इलेक्ट्रिशनाक सगळो फायदो अशे जेन्ना प्रोजेक्ट्स येता भागात तशें ताजो एक ऑलरावंड फायदो प्रत्येकाक जाता आनी असोच सगळ्यांचो आशिर्वाद सदांच आसचो आनी मोग आसचो आनी विश्वास आसचो आनी जेन्ना आमी म्हणटा सबका साथ आसता सबका विश्वास आसता तेन्नाच सबका विकास जाता असोच मोदीजीचो आशिर्वाद आमची भारतीय जनता पार्टीचो आशिर्वाद आमच्या 70 भागान आसचो देवा कडेन मागता की देवान आमकां ताकद दिवची आमच्या लोकां खातीर आनीकय काम करपा खातीर आनी सगळ्यांक घेवन एकत्र आमचे युवा आनी महिलाक फुडें काडपाचें जे आमचे ध्येय आसा ते देवान पूर्ण करचें म्हणून हांव देवा कडेन मागता।